स्तोत्र 103. दयाळ मोवाळ देवाची वाखाणणी. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सगळ्या मनान, काळजान आनी सोबतीन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार केदींच विसरूं नाका. तोच सगळे तुजे ओकमान बक्षिता, सगळ्या वायटांक वखद दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतल्यान निवात्ता, तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोणवाळीचो मुकूट घालता. तो तुजें जिवीत देण्यांनी भरता, गरुडा पोरीं तुका नव्यान तोरणे पिरायेचो करता. सर्वेस्पराचीं कर्तुत्वां न्याय नितीचीं जुलूम भोगतल्यांक तो नीत करून दिता. मोइसेसाक ताणें आपल्यो येवजण्यो उक्त्यो करून दाखयल्यो. इस्रायेलाच्या भुरग्यांच्या दोळ्यां मुखार आपलीं भिस्मितां फांकयलीं. सर्वेस्पर कोणवाळो आनी माई मोगाचो. ताचो राग सट करून पेटना. ताचें काळीज काकुटीचो थेंवो. ताचो क्रोध सदां उरता तसलो न्हय. तो सदांकाळ राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो कास्त लायना. आमच्या गुन्यांवाचें फावो तें फारीकपण मागिना. प्रितमे परोस स्वर्ग जितलो उंच उंच आसा तितलो व्हड ताची भोक्ती. करतल्यां तांय ताचो मोग. उदींत आनी अस्तोम जितल्यो एकामेकाक तावन पयस पयस आसात तितलीं पयस तो आमचीं पातकां काडून उडयता. जसो बापूय आपल्या भुरग्याक कोणवाळायेन वागयता तसोच सर्वेस्पर आपली भोक्ती करतल्यांची दया करता. आमकां कित्याचीं रुचल्यांत तें तो बेस बरो जाणा. आमी फकत धूळ माती म्हूण ताका उगडास आसा. मनशाचे दीस तोंडा सारके, शेतांतल्या फुलां वरी ते फुलतात. वारें आयलें आनी तो बाबडो उबून गेलो. जंय आसलो थंय आनीक दिश्टी पडना. पूण आपली भोक्ती करतल्यां थंय सर्वेस्पराचो मोग तोखता सासणाक तावन सासणाक. आनी ताचो करार सांबाळटल्यां थंय आनीक ताच्यो आज्ञा उगडासान पाळटल्यां थंय ताची दया मोया पिळगेचे पिळगेन. सर्वेस्पर स्वर्गार आपलें तीर सिंहासनार बसून आपलें राज समेस्तांचेर चलयता. देवाचो हुकूम पाळटल्यांक, ताचें उतर आयकतल्यांक बलवंत आनी पदवेदार दुतांनो, सगळे तुमी सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. सगळ्या ताच्या दोलबारांनो, ताची कुशी पाळटल्या ताच्या सेवकांनो, सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. सगळ्या ताच्या रोचनांनो, जंय जंय ताची राजवट चलता थंय सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर.